सर आप कहाँ से हो? जी दिल्ली से। पहली बार यहाँ आए क्या आप? हाँ, इस टाइम पहली बार है। ये सालावली डैम का आपको नज़ारा कैसा लगा है? बहुत ही खूबसूरत। गोवा का आपका ट्रिप कैसा? बारिश है इस बार तो उतना घूम नहीं पा रहे, पर बढ़िया है मौसम और ग्रीनरी काफ़ी अच्छी है। सर आमी पळयता प्रत्येक ट्युरिस्टांचो एक हें आसता दोळो आसता किंवा तांकां एक उत्सुकता आसा डॅम केन्ना भरतो आनी हो काल डॅम जो आसा तो ओवरफ्लो जालो आसा. ह्या संदर्भात तुमी डिटेल कितें सांगतात? आमचे साळावलीचो जो डॅम आसा त्या डॅमाचे जे ओवरफ्लो डक बील स्पिलवे हाजो जो ओवरफ्लो काल 7 तारखेक 7:07 भरून तो व्हांवपाक लागलो. ओवरफ्लो जालो म्हणजे जी उत्सुकता लोकां मदीं आशिल्ली ती काल पूर्ण जाली. म्हणजे सगळे लोक जे धरणा कडेन एक केन्ना भरतले अशें टक लावन जे बसता त्या हिशोबान ते ह्या वर्साय ताणें 7 तारखेक आपली पातळी जी आसा ती 41.15 RL जो आमी म्हणटा तो लेवल ताणें क्रॉस केल्लो आसा. आनी आयचे दिसाक सुद्दां ताजो रिजर्वायर जो लेवल जो आसा तो आमचो 41.8 ह्या लेवलाचेर ते उदकाचो लेवल ऑलरेडी पाविल्लो आसा. आनी जे बील स्पिलवेचेर जे उदक ओवरफ्लो जाता ते फाटल्या वर्सा 20 तारखेक जाल्ले. आनी हाजें कारण मुख्य म्हणजे ह्या वर्सा जो इंटेन्सिटी ऑफ रेनफॉल म्हणजे जो पावसाचें पडपाचें प्रमाण पर अवर्ली जो रेनफॉल म्हणजे फाटल्या 2-3 दिसान अख्ख्या गोंयभर तशेंच आमचे नेत्रावळी आनी ह्यो वयल्यो ज्यो सबमर्जन्स एरियास आसा डॅमाच्यो तातूंत चडांत चड पावस पडिल्ल्यान सगळे कॅचमेंटांतलें जें उदक एकठांय जावन जितले बेगीन तें ओवरफ्लो जावन आमच्या सकयल डक बील स्पिल्ले वयल्यान तें ओवरफ्लो जावन साळावलीन गेल्लें आसा. हांव ह्या डक बील स्पिलचे ओवरफ्लो जावन जे लोकांची जी हांगा फुडें जी गर्दी जातली आनी हांव लोकां कडेन मागता की आमची जी हांगा डॅमार जी सेक्युरिटी जी आसा ती सेक्युरिटी बरे पैकी काम करता. आमी सगळे लोकां कडेन मागता की ताणें बरें सहकार्य करचें. हांगा ज्यो प्रायवेट व्हेहिकल्स ज्यो डॅम साळावलीचो पळोवंक येता तांकां वयर वचपाक परमिशन नासता. ताका लागून ताणें बरें आपले गाडयो पार्किंग लॉटान दवरून वेवस्थीत वयर चलून वचून आमचें डॅम पळोवचो आनी आमकां सगळ्यांक वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाक सहकार्य करचें अशें हांव मागतां. नमस्कार आमी सांगेच्या सालावली डॅमार आसा. जो सालावली डॅम जो उत्सुकता आसा पर्यटकांक की केन्ना डॅम भरतलो आनी आमी तेजो आस्वाद घेतलो. हांगा जर तुमी पळयलें सालावली डॅम भरून व्हांवूंक लागला. काल सांजचो 7 नंतर भरलेलो आनी तेजे आयज शहारे जे आसा ते मोठ्या प्रमाणांत वयर येता. हेच पळोवपाक लोक जे पर्यटक आसा देश विदेशी ते मुद्दम ह्या सालावलीच्या डॅमार येता आनी आपलो आनंद लुटतात. आमी गेल्ले वर्सा जर तुलनेक जर पळयत ह्या वर्साक जवळ जवळ 13-14 दीस हो डॅम पयलीं भरलेलो आसा. म्हणजे 2 दीस कंटिन्यू जो पावस सांग्याच्या वयल्या भागांत जेन्ना पडलो आनी सांग्याचो रिकॉर्ड ब्रेक केलो ताका लागून हो 13 दीस पयलीं हो डॅम भरलेलो आसा. ह्या डॅमार येयले नंतर एक आगळे वेगळे स्वरूप जे आसा ते हांगा पळोवपाचें जे पर्यटकांक हांगा मेळटा तें कारण आसा 2 दुहेरी संगम. एक आसा सालावलीचो डॅम आनी दुसरो आसा बॉटॅनिकल गार्डन. असो हो संगम म्हाका दिसता क्वचितच खंय तरी गोंयाक पळोवपाक मेळटा आनी होच खंय तरी एक आनंद लुटपा खातीर पर्यटक एक उत्सुकतेन रावता की सालावलीचो डॅम भरतलो केन्ना आनी आमकां केन्ना हो आस्वाद घेवपाक मेळटलो. सांगेकारां बरोबर संपूर्ण गोंय जें आसलें किंवा विदेशी पर्यटक आसतले ते मुद्दम हांगा येता. हांगा 2 गेटी आसता तशेंच JSIDच्या अंतर्गत तशेंच सेक्युरिटी जे तैनात केल्ले आसा. हांगा टायट सेक्युरिटी जी आसा ती ह्या डॅमार पळोवपाक मेळटा. हांगा मोबायल आसतलो किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ते चेक करूनच भितर सोडटा. तशेंच हांगा जे कन्सर्न अभियंता आसा स्वप्नील दिवकर आसतलो किंवा जो आसा जो नवो अपॉयंट जाला तो पार्सेकर आसतलो कारण हे सुद्दां ह्या डॅमाची तितकीच काळजी घेतात आनी डॅमाचे संरक्षणाच्या बाबतींत जर पळयत जाल्यार संरक्षण सुद्दां तितलेंच कडक आसा. हांगा हो सांगेचो दुहेरी संगम हो सांगेकारां खातीर एक खंय तरी एक वैशिश्ट आसा, खंय तरी एक खजाना आसा. आनी अशा ह्या डॅमाचे आयज तुमी पळयतात कशे पद्दतीन शहारे जे आसा डॅमाची मडकी भरले नंतर ते उदक कशे पद्दतीन हांगा व्हांवून कॅनलांतल्यान किंवा न्हंयच्यान हे भायर वयता आनी हे शहारे एक प्रकारे हांगा पर्यटकांक आनंद आनी उत्साह दिता. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.